कदंब बसींतले डिझल चोरयेक वता अशें कांय कामगारांनी आमच्या नदरेक हाडून दिताच आमी पुलिशेंत रितसर कागाळ नोंद केली, अशें कदंब महामंडळाचे सरसंचालक संजय घाटे हांणी पत्रकारां कडेन उलयतना सांगलें. आरडीएक्स गोवा, ब्युरो रिपोर्ट. आता ही पयली, काल पयची केस ती. It was on Saturday आणि ती आमचे जे कदंब महामंडळाचे स्टोर किपर आसा मडगांवचे, तांचे ती लक्षांत आयली आणि लगेच डेपो मॅनेजर आसा, त्यांनी चेक करून मागीर आमी पुलीस कंप्लेन केल्ली आसा आणि आमी एचपीक सुद्दां कळयलें, एचपी हिंदुस्तान पेट्रोलियमाक. आणि हिंदुस्तान पेट्रोलियम कितें करता की आतां जे डिझल आसा ते कॉन्ट्रॅक्टराचे थ्रू सप्लाय करतात, तांचे ओन टँकर ना. सो तांकां कळयलें आनी काल येवन तो जो ट्रकाचो मालक आशिल्लो, मागीर जे कंपनीचे मनीस आशिल्ले, तांचे कडेन सगळ्यां कडेन हें करून एक पंचनामा आमी केला आणि पुलिशेक आमी तो पंचनामाची कॉपी दिल्ली आसा, म्हणजे what is the हें. आनी आतां एफआयआर पुलिसा कडेन लॉज केल्या. सो ही स्टेट हें जाल्ल्या कारणान पुलिसांनी ताजेर फुडें एक्शन घेवपाचें. सर, हे पेट्रोल आसा तो कितले पर्यंत आहा तेजे कॉन्ट्रॅक्ट? कॉन्ट्रॅक्ट आशिल्लो तो? ना, तो आमचे कडेन नासता कॉन्ट्रॅक्ट. हय, तो डिलरा कडेन. तो हिंदुस्तान पेट्रोलियम कंपनी कडेन आसा आणि ते तांचे इयरली टेंडर आसता. सो ते डिझल सप्लाय करपाचे आणि they pay on kilometre basis to them. So तसो तांचो आतां पिरियड बी तो आमकां खबर ना. He is on contract with the HP. Okay sir, आतां हो जो कामगार आशिल्लो पळय, तो हिंदुस्तान पेट्रोलियम काय डिलराचो कामगार तो? तो ड्रायव्हर डिलर हेचो. पेट्रोल पंप म्हणजे डिलर? म्हणजे टँकर, टँकर ओनराचो ड्रायव्हर तो. टँकर. ऑफेन्स आतां पुलीस स्टेशनार रजिस्टर? हय, आमी फातोर्डा? फायल्ड एफआयआर आणि they are investigating. Madgaon police? Madgaon, Fatorda police station. Fatorda.